देखून गेले कित्याक सरकार तांची कोण ते गेले बीजेपी वाले गेले RSS वाले गेले तुमकां सांगता पळय तें हेंच हांव म्हाका आजुनूय समजना अजाप दिसता दूख दिसता खंत दिसता की जे आमचे कोंकणी भक्त आनी फुडारी आसलेले हे ओगे रावले भायर सरलो हांव भायर सरलो मागीर ते प्रेस कॉन्फरन्स दिलें आनी ते लोकमतान तें बरेंच दिलें जर तर हेंच तर हे आमचे कोंकणी भक्त फुडाऱ्यांनी तर केल्लें जाल्यार एक आवाज पूण जातलो एक मॉरल विक्टरी जावपाची हाकाच धरून हांव एक गजाल सांगता की दुख्ख आसात आनी कांय फुडारी ह्या प्रश्नाचेर जेन्ना तांकां विचारतात न्ही ते देवार कांय फुडारी कितें सांगता की सगळें वेवस्थीत बरें चल्लां हो एकूच प्रश्न आमचो उरला तोय बी जातलो म्हणटा एक्चुअली हांचे कडल्यान म्हाका बाकीच्या प्रश्नाची अपेक्षाच ना ह्या फुडाऱ्यांक आमी पळयता त्या माध्यम प्रश्नाचेर बाकीच्या प्रश्नाचेर आमचो विशयूच ना न्ही बाकीच्या प्रश्न तुमचो विशय न्ही त्या खातीर वेगळे फुडारी आसा म्हणजे सगळें बरें चल्लां एक आरोप जो स्पश्टपणान जाता हांव युगांकाक घेतलो ताचेर कारण ताचेरय जाल्यात कळ्ळें लेट दीस बी व्हेरी डायरेक्ट एक सरळ जाता आरोप ते म्हळ्यार भारतीय भाशा सुरक्षा मंचाच्या फुडाऱ्यांनी सरकार येतकीर सरकारा कडच्यान पद घेतली फायदो करून घेतलो आनी त्या फायद्या लागून आनी त्या पदां खातीर ते ओगी बसले एक पत्रकार म्हणून आनी कवी म्हणून संवेदनशील तुजी ऑब्जर्वेशन कितें न्ही कितल्या जाणांनी पदां घेतलीं एकूच प्रश्न आसा म्हाका पदां घेतल्या तातूंत उपरांत ह्या सरकारा आयल्या उपरांत एकूच पद जें गेलां जें कोंकणी अकादमीचे चेर अध्यक्षपद ते पुंडलीक बाब नायक ताका गेला आनीक कोणें पदां घेतला अशें म्हाका ती अशी पदां म्हाका तशी दिसूना हय म्हज्या लक्षांत येना इवन ते बीजेपीची लिडरशीप आशिल्ली RSSची लिडरशीप आशिल्ली तांणी घेतल्यात हय घेतल्या निश्चित कोंकणीचे न्ही ताणें घेतल्या म्हणटकच ती पदां घेतली म्हणटकच कितें जाता खंयच्याय आतां पांगली रावल्यो न्ही एक ते क्वायट नॅच्युरल अशें तुमचो आमदार जालो हय आमदार जालो पूण फास्ट सभा ते पद घेतलें म्हणटकर वाचा बंद जाता कोणी आसूं मागीर तें कळ्ळें पुंडलीक बाब म्हणटा तो आमचो मोठो फुडारी KPAच्या वेळार आमी तांच्या हाता सकयल आमी वावुरल्या कळ्ळें वावुरल्या पूण त्या वेळावलो पुंडलीक हो वेगळो आनी म्हाका आतां कितें दिसलें की पद घेतल्या उपरांत पुंडलीक बाबाक एक वेळ अशें म्हणटा पूण एक गजाल आसा की पुंडलीक बाबाचें आनी तांचें कितें सरकाराचें उलोवणें जावन आमी केन्ना तरी तें करतले अशें बी कितें उलोवणें जालां म्हणून घडये बी ते वगीर रावूं शकता रावले आसूं येता I'll come to this allegation first की कांय फुडाऱ्यांनी पद घेतली आनी पद घेतकीर संजू सांगता तशें उलोवपाक मेळना म्हणून ओग्गी रावची पडटा I cannot speak for anyone की जाणें पदां घेतल्या ऑर घेवना बिकॉज दे आर पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स भारतीय भाशा सुरक्षा मंचान BJPक सपोर्ट केल्लो आनी तांचे भितर कितें कबलात जाल्यार म्हाका खबर ना आमी करूना गेट वेल सून वॉज नॉट पार्टी टू इट कळ्ळें फक्त एकूच म्हाका आय डोंट वॉन्ट टू स्पीक ऑन दॅट की कोणें घेतलें कोणें घेवना म्हाका फक्त इतलोच मुद्दो आसा भारतीय भाशा सुरक्षा मंच म्हणून तुमची भुमिका कितें हांव कितें म्हणटा की बाबा तुमकां झगडपाचें ना बरें आसा विरोध तरी करा कोण जर गेट वेल सून जर फाल्यां येदे व्हडलें आमी एक्सपोजे केलें 25 कोटीचे स्कॅम हे 130 शाळांनी चलता ते एक्सपोजे केले सपोर्ट तरी करा BBSMची निमंत्रक सांगता वो मिडिया स्टंट ही फाजिलिटी का आसा म्हणजे इतली सुद्दां ह्या नेतृत्वाक कापस्ताद उरली ना की सपोर्ट करपाची आय विल कम टू युअर एलिगेशन बट बिफोर दॅट संजून जो मुद्दो केला वी कॅनॉट इग्नोर दॅट ही सेज की एकदा तुवें पदां घेतली की मागीर तुजेर बंधन येता आणि ही कांय फुडाऱ्यांची परिस्थिती जाल्या हें तूं मान्य करता हांव आय कॅनॉट स्पीक ऑन दॅट बट तांची कंपल्शन्स कितें आसतली जेन्ना निमंत्रिका आनी जांचे भारतीय भाशा सुरक्षा मंचाचे फूल नेतृत्वच सांगता की हो प्रश्न सुट्टलो आनी हें आसा सरकाराक आनी कितें हें आसा तें आय कॅनॉट स्पीक फॉर दॅट सेकंड थिंग इज दॅट द एलिगेशन ऑन यू आनी हांव ते डायरेक्ट आसा की तुवें स्वता इतली सामकी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली सांगलें की आपूण आंदोलन करतलो सगळे जाण आमी रस्त्यार देंवतले आनी खंय तरी तूंच एक असो तुगेलो प्रोजेक्ट सबमीट करता जी सरकारा कडच्यान तुका आर्थीक मदत मेळटा पयली गजाल म्हणटा ते जेन्ना म्हाका अजून याद आसा ती मिटींग जेन्ना सुरेल तिळवेक हो प्रश्न आयलो की तुमी आंदोलन करतले ताणें सांगलें की ऑल डोर्स आर ओपन आमी आतां मेरेन स्ट्रेटेजीकपणान वता ते वतले आनी त्या स्ट्रेटेजीक हातूंतल्यान आज ती एकाडेमीक ऑथॉरिटी बाबा खंय तरी अस्तित्वात आयल्या हां
दुसरी गजाल द एलिगेशन ऑन मी की हांवें प्रोजेक्ट सबमीट केलो. सी एक गजाल पयलीं समजोवपाक जाय की बाबा यू हॅव टू डिस्टिंग्विश बिटवीन एकेडमीक प्रोसेस एंड अ पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट. There is a scheme in official language department where you can submit your manuscript on research on media and science. I have submitted my manuscript to the official language. हाज्याय पयलीं स्कीम चालूच उरिल्ली. अजून मेरेन म्हाका जेन्ना ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंटान सांगलें की वी हॅव अप्रूव्ड युअर स्कीम विथ द प्रोसेस. तांचो प्रोसेस कितें आसा आय कॅनॉट स्पीक फॉर दॅट प्रोसेस बट आय सबमिटेड इट purely because of it was an academic game because I am a researcher, I do research, I am a student of international relations and cinema. I have submitted that my research project. The question that is asked to you. ना क्वेश्चन तुका तेवूय सांगता. मानधनाचे जेन्ना सांगलें अजून मेरेन म्हाका मानधनाचे कांय म्हज्या हातान पडूं ना. कितें कशें कितें आसतलें. आय एम नॉट कमिंग टू दॅट. मानधन घडये 1 रुपया आसतलें, 1 लाख आसतलें, 10 लाख आसतलें. हातून गैर आसा अशें म्हाका दिसना. पद वेगळें आनी तागेलो विशय वेगळो. द पॉयंट इज द क्वेश्चन दॅट इज बीन आस्क्ड टू यू इज की जेन्ना तुगेल्या सरकाराचेर एका मूलभूत विशयाचेर मतभेद आसात त्याच सरकारा कडच्यान मदत घेवप बरोबर काय चूक. सरकाराच्या मूलभूत जेन्ना तो प्रश्न सुटिल्लो ना डेफिनेटली प्रोसेसा कडेन मतभेद आसा सरकाराचे. फाल्यां गोवा युनिव्हर्सिटी इज ऑल्सो फंडेड बाय गोवा गव्हर्मेंट. फालतू म्हणटालो म्हाका सरकाराचे हाजे पॉलिसी मतभेद आसा हांव गोवा युनिव्हर्सिटीन वचचो ना. तू मदत स्वता खातीर घेता न्ही. दॅट इज आर्ग्युमेंट. हांव स्वता खातीर घेना. इट इज माय रिसर्च. दिस इज माय रिसर्च प्रपोजल. एक्झॅक्टली. हांवें मेहनत केल्या रिसर्चाचेर म्हज्यार. आय हॅव वर्कड ऑन इट फॉर पास्ट 5 years. हांव ताचेर काम करता. हांव म्हजो प्रोजेक्ट सबमीट करता. जाल्यार इट इज कंप्लिटली अ एकेडमीक प्रोसेस. इट्स नॉट अ पॉलिटिकल प्रोसेस. संजू पट्टा तो म्हणटा की मेन मुद्दो तो आहा की ज्या सरकाराच्या एक मूलभूत धोरणा कडेन अजून पर्यंत धोरण सुटिल्लें ना आनी जेन्ना तूं ताजे विरुद्ध आंदोलनांतलो फुडारी आसता तुवें त्या सरकारा कडच्यान आर्थीक मदत घेवप कितली बरोबर. हो विशय खूब मोठो जातलो. फाल्यां सकाळी ताणें तें सबमीट केलां. फाल्यां सकाळी ते कोणी सबमीट करूं येताले. युगांकाच्या जाग्यार आनी कोणी करूं येतालो. फाल्यां सकाळी तूं गव्हर्मेंटान नोकरेक आसतलो म्हण तुका त्या कामाचो मोबदलोय मेळटलो. म्हणटकच सरकारान तो मुद्दो खंयचो जो मेन मुद्दो आशिल्लो तो सोडवना म्हणून ते पगार घेनासतना रावतलो अशें जायना. निमाणें फाल्यां सकाळी सरकार हें तशें सगळ्यांचेच आसता. म्हणटकर म्हज्या नदरेन तो खूब पद म्हणटा तो मोठो विशय. पद म्हणलें म्हणटकर हागेलें कितें रद्द करूंक मेळना न्ही. पद म्हणटा तें कितें आसा. पद जालें की तुका भाशण बंदूच अशें म्हाका दिसता की बंधन. आनी तातूंत आनी पॉलिटिकल अपॉइंटमेंटाचें पद जेन्ना घेता तेन्ना हें तागेलें पॉलिटिकल. एकूच मुद्दो सांगता. जेन्ना हो मुद्दो आयला पदांच्या बाबतींत राजदीप नायकाक फाटल्या सरकारांतल्यान युवा सृजन पुरस्कार मेळिल्लो. राजदीप रिफ्यूज टू गो. तेन्ना सांगून आनी तेन्ना तो हेंच कॅन्सल जालो. सुवाळोच कॅन्सल जालो. बरोबर. जेन्ना मनोहर पर्रीकरचें सरकार आयलें तेन्ना राजदीपान सांगलें की हो प्रश्न सुटावो जाय मेरेन आपूण तो पुरस्कार घेवना. बरोबर. राजदीप रिफ्यूज टू टेक दॅट अवॉर्ड. दीस इज अवर स्टँड ऑन MOI. तुमकां पडटा युगांकाचेर रजाव की माय एकेडमीक थिंग इज डिफरंट आनी एज्युकेशन थिंग इज डिफरंट. की आनी तूं सोंपें प्रश्न सोंपोनय. आतां ते विद्यार्थी थंयसर विद्यार्थी आनी बरोबर ते आंदोलन करपी. बरोबर. आतां विद्यार्थी कशे ते आपणाचे सोद कोत्तात आनी सोदाक सरकाराचें अनुदान आसा. बरोबर. आतां अनुदान कोणाचें. मनोहर पर्रीकाराचें. सरकाराचे पयशे कोणाचे. म्हज्यान तुजे. आनी ते पयशे पळय ते पळय घेतात पळय ते मनोहर पर्रीकाराचे न्हय आनी कोणाचे ताईचेय न्हय आनी कोणाचे न्हय. हे सगळे पयशे म्हजे आनी तुजे. बरोबर. आनी जर तर ते म्हजे आनी तुजे पयशे युगांक तर घेता आपणाचो सत करूंक ताका हक आसा ना. हक आसा. हांव पद घेवप ना अशी मदत घेतल्या ही मदत म्हणू शकना आमी. अनुदान मदत वेगळी. मदत वेगळी. प्रश्न अनुदानाचोच आसा. आमी एक कडेन अनुदान दिलें म्हणून विरोध करतात आनी दुसरे कडेन अनुदान दिता म्हणून आमी अनुदानूय न्ही ते. मानधन आधार. मानधन कितें म्हणत तुमी नांव कितें म्हज्या नदरेन आधारूय न्ही तो. ते मानधन फाल्यां सकाळी युगांकान जर तें घालून आशिल्लें समज आनी कोणाचें सिलेक्ट जाल्लें जाल्यार ताका मेळपाचें. लक्षान आयलें न्ही. ताका तें ओपन आशिल्लो विशय तो कोणूय करूं शकतालो. बरोबर. हय. ना म्हजो प्रश्न कितें आसा की वेन युगांक इज अ फेस
पॉइंट इज युगांक इज अ फेस. आता- युगांक इज नॉट जस्ट एनी ताजेर अदर स्टुडंट. ताजेर एक युगांक एक्झाम्पल म्हणून घेता. युगांक एज एक्झाम्पल. प्रमोद बाब ताजेर हांव उत्तर दिता. हय. तो कितें आसा ताज्या मॉरेलिटीक जर पटनाशिल्लें आपूण एक लिडर आनी म्हाका तें स्वबना कित्याक लोकां मुखार आपूण गेला हाजो मागीर कितें खरें सत्य आसत विपर्यस्त जावं येता जाल्यार तो ताणें विचार करूं येतालो. तें ताजे कडेन स्वातंत्र्य आशिल्लें की राजदीपान जसो पुरस्कार दिवपाची गरजूय नाशिल्ली म्हज्या कोतान पूण ताणें तो दिलो की ताणें दिल्लो आनी तो मोठो जालो तातूंतल्यान म्हणजे लोकां मुखार मोठो जालो तो ताजे खातीर वाव आशिल्लो. एक गजाल ही गजाल मान्य करता हांव. तें ताणें थारावपाचें. म्हाका सांग युगांक आतां जेन्ना ही सगळी परिस्थिती तयार जाल्या आनी तुमी तेन्ना सांगिल्लें की ऑल डोर्स आर ओपन. आतां तुमची भुमिका कितें आसा? तूं म्हणटा की द लिडरशीप ऑफ भारतीय भाशा सुरक्षा मंच इज कॉम्प्रमायज्ड. आमी नाव जर आमी फाल्यां तरणाट्या कडेन पळोवपाचें म्हळें आनी इफ यू एग्री टू युअर आर्ग्युमेंट युअर एकाडेमीक थिंग इज डिफरंट आनी युअर एज्युकेशन इज डिफरंट, फाल्यां आमी युगांक नायक आनी ताच्या वांगड्या कडच्यान कितें अपेक्षा दवरपाची? यू आर स्ट्रेचिंग एकेडमीक टू इट्स लिमीट. पूण तशें ना. पूण जर हाजेर सिरियसली तुमचे कडच्यान आतां अपेक्षा कितें दवरपाची? तुमी आतां कितें करतले? तुमी रस्त्यार देंवतले काय तुमी ओगी रावतले? आज मेरेन हो मुद्दो 1 वर्स आमीच हाडला न्ही. हो मुद्दो इतले हाजेर सरकाराक ऑन टॉकिंग टर्म जेन्ना सरकार म्हणटालो हो प्रश्न सुटलो आनी कोल्ड स्टोरेजान घातलो तेन्ना एकेडमीक कावन्सील ताणें SCRTन मर्ज केलें. तो लेजिटिमायज करपाक सोदतालो इंग्लीश मिडियमा खातीर. हे सगळे हाजी उलतापलट आमीच केली न्ही. एकाडेमीक ऑथॉरिटी मेरेन आमीच हाडलो न्ही ताका. आनी दुसरी गजाल एक सांगता की आमी राजकारणी न्ही. राजकारण्या फाल्यां 1000 पक्ष बदलतले, 1000 तांचो एजेंडा आसतलो, 1000 पॉलिसी आसतल्यो. तांकां लोक काय विचारचे ना. तांचें कॅल्क्युलेशन फक्त तुजी 500 मतां, तुजी 1000 मतां, तुजी 2000 मतां इतलेंच. आमी आज हांगा कित्या खातीर आसा? आज लोक आमचे कडेन अपेक्षा दवरून कित्याक आसा? कित्याक आमी प्रश्न घेतिल्लो, आमी तांचो प्रश्न घेतिल्लो सुटावो जावपा खातीर. आनी जो मेरेन हो प्रश्न सुटावो जायना तो मेरेन आमी ओगी बसचे ना. डेफिनेटली ना. कारण फाल्यां जर आमी ओगी बसले फाल्यां समाजान आमकां भोंवपाक मेळचें ना. नाही आनी एक हांव सांगता हाका एक गजाल आसा. हे जर अनुदानाचो निर्णय फाटीं घेतलो ना सरकारान की हे फुडें व्हरून केन्ना घेतले तें म्हाका कळना. एकदां जून जालो की ना मागीर तें कठीण आसता. उनार ऊन सदांच बरें आसता. कितें घडटलें तें सांगता हांव की हो समज गव्हर्मेंटान इंग्लिशीक अनुदान दिवपाचो निर्णय जर फाटीं आतां घेतलो ना जो मुख्यमंत्र्याक तितली ताकद जालो ना जाल्यार फुडें फाटीं जर कोणालें चुकून दुसरें सरकार आयलें सरकाराचें कायम आसना न्ही जाल्यार जी प्रायवेट ज्यो इंग्लीश उगडल्या पळय न्ही आतां त्या प्रायवेट शाळांकूय सरकार अनुदान दिवन मोकळो जातलो. तेन्ना मागीर उलोवपाचो कोणाक अधिकार आसचो ना. हो प्रॉब्लेम. सांग फायनल कमेंट लास्ट तुजो घेता. म्हाका फायनल सांगात की तूं कितलो वेळ दिवपाचो आनी सरकाराक काय नाकाच वेळ आनी करपाची कितें आतां? सरकाराक वेळ आनी दिवपाचो करपाची कितें? सरकारान जो निर्णय घेतला हो रद्द करपाचो. आनी रद्द तर करिना जाल्यार हें सरकार विश्वासघातकी सरकार. फायनल 10 सेकंद. हो चिखलकालो पर्रीकार सरकारान केला आनी हो निवळ पर्रीकार सरकाराकूच करचो पडटलो. आनी आमी हर तरेचे मार्ग आमकां युगांक नायक रस्त्यार देविल्लो दिसतलो. रस्त्यारूच न्ही आनी गरज पडल्यार आमी ह्या सरकाराक न्यायालयान सुद्दां खेचतले. इतली तयारी आसा. ह्या हाजेर हांव डिबेट थांबयता. वेळ सामको सोंपला म्हजो. खंय तरी एक क्लियर कट युगांका कडच्यान मेळटा की फाल्यां परत रस्त्यार देवपाची तरणाट्यांची तरी तयारी आहा. जाणटेल्यांची कितें तो खबर ना म्हणटा. संजून सांगलें तशें की सरकार बदलत रावता. हुनार हून आसता तेन्नाच करप बरें. आनी फादराचें तर सुरवातीसान मत आसा की विश्वासघातकी इतल्याचेर आमी थांबतात. तुमी तिगी जाण आयले आनी मतां मांडली. थँक्स अ लॉट. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.